पेडणेचो पूत आदलो नगरसेवक डॉक्टर साईनाथ चणेकाराचो पूत ऋषिकेश चणेकारान संयुक्त CSIR-C इंडियाच्या UGC नीट परीक्षेत गोंयांत पहिली आणि भारतात 25वी सुवात मेळयिल्ल्यान पेडण्यां तेचें कौतुक चल्लां. प्रायम टीव्हीन ऋषिकेश चणेकाराचें कौतुक करतना तेचे विचार आनी शिक्षण मळावयल्यो तेच्यो आकांक्षा जाणा जावन घेतल्यो. ऋषिकेश सांगता, शिक्षणाच्या मळार गोंयांत बरीच स्कुलां आनी वेगवेगळ्यो शिक्षण संस्था देख दिणो वावर करतात. प्रतिकूल परिस्थितीत काम करतना शिक्षणीक संस्थांक तितलोच पालकांचोय तेंको मेळपाक जाय. फिजिक्साची गोडी कशी निर्माण जाली तेंवूय ऋषिकेशान सांगलें. आयज वाचनाक दुसरो पर्याय ना अशें ठाम मतय तेणें उक्तायलें. आयकात ऋषिकेश चणेकाराक. आयज जर गोव्यान जर अशें इन्स्टिट्यूट जर तयार जाले किंवा येद्या व्हडलें शिक्षण घेतलें जाल्यार अशें आमचें जे गोंयचो सरकार आसा, डॉक्टर प्रमोद सावंत ताचें नेतृत्व करता, सो तांच्यांनी जर फाल्यां सकाळीं जर तुमकां जर सांगलें की आमच्या गोंयच्या खातीर तुमी कितें तरी योगदान करात, जाल्यार तुमची कितें स्टेप्स आसतली? सो अशें जर म्हाका संदी मेळ्ळी जाल्यार म्हाका खूब खोशी जातली. हांव खंयच्याय म्हज्या एक स्मॉल तरेन जर म्हाका ही संदी मेळ्ळी कॉन्ट्रिब्यूट करपाची, जाल्यार हांव शुअरली कॉन्ट्रिब्यूट करपाक फुडें येतलो, फुडाकार घेतलो. अशें जर करचें जालें जाल्यार सगळ्यांत पयलीं म्हणजे ऑब्वियसली तुका गोंयचे किंवा इवन देशभर जे सगळे एक्सपर्ट्स आसात ह्या सगळ्या वेगळ्या फिल्डान, तांकां बरोबर हाडून तांच्या कडल्यान सजेशन्स घेवन किंवा तांकां इवन एम्प्लॉय करून ह्या वेरियस इन्स्टिट्यूट्सान हाची गरज आसा. दुसरी गजाल म्हणजे इन्स्टिट्यूट्स बांदपाची गरज आसा, इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदपाची गरज आसा. त्या तरेचे कल्चर आनी हाची जिम्मेदारी फक्त सरकाराचीच न्हय, अख्ख्या समाजाची, की हे सायंटिफीक कल्चर आमच्या गोंयांत तयार जावपाक जाय. हाच्या खातीर सगळ्यांनी फुडाकार घेवपाक जाय. सगळ्यांनी तेंच्या भुरग्यांक किंवा तांच्या फॅमिली मेंबर्सांक, खास कर की जे तरणाटे आसात, तांकां एनकरेज करपाक जाय ह्या फिल्डांत फुडलें शिक्षण घेवपा खातीर. सो गोंयान अशा पद्दतीचे इन्स्टिट्यूट ना, सो ते करप गरजेचें आसा अशें तुमकां दिसता? हांव अशें म्हणचो ना की कांयच ना, थोडे आसात तुका इन्स्टिट्यूट्स बरें, पूण येस, जर तुका गोंयचे फुडले फूल पोटेन्शियल हें करपाक जाय, यूज करपाक जाय, जाल्यार आनीक इन्स्टिट्यूट्स बांदपाची गरज आसा. ओके. भुरग्यांनी ह्या तुमच्या फिल्डान जर येवपाक जर जाय जाल्यार त्या भुरग्यांक कशा पद्दतीने तुमी मोटिवेट करूंक शकता? ओके. सो सगळ्यात पयलीं म्हणजे हांव जसो मोटिवेट जालो, हांवें खूब ल्हान आसतना, 8वेंत आसतना कांय अशी पुस्तकां वाचली जाका लागून म्हजो जो इंट्रस्ट आसा फिजिक्सान तो वाडलो. सो सगळ्यात पयलें म्हजें सजेशन आसतलें सगळ्या तरणाट्यांक की तुमी 2 मिनटां फोन सकयल दवरून पुस्तक घेयात आनी पुस्तक वाचूंक लागात. कित्याक पुस्तकां कडल्यान अशी खुबशीं पुस्तकां आसात जी तुमकां अशी रुची किंवा अशी इंट्रस्ट तुमचो वाडोवन दिता. सो हें गरजेचें आसा, वाचन गरजेचें आसता. हें वाचन करून तुमची जी रुची बिल्डअप जाता, तुमचें जें नॉलेज बिल्डअप जाता, ताच्या कडल्यान मागीर तुका मोटिवेशन मेळटा फुडलें शिक्षण पर्स्यू करपाचें. दुसरी गजाल म्हणजे जर तुमकां खंयी संदी मेळटा, असो कोण व्हडलो शास्त्रज्ञ किंवा कोण सायंटिस्ट आमच्या गोंयांत येत असतात टॉक्स दिवपाक, किंवा ऑनलायन तेंचे खुबशे टॉक्स असतात, तांचे जर तुमकां एक संदी मेळटा, जशें की कांय वर्सां पयलीं म्हाका याद आसा H.C. वर्मा, जे व्हडले फिजिसिस्ट आसात, सायन्स पॉप्युलरायझर आसा, तांचे IIT गोवान एक लेक्चर जाल्ले. सो अशी जी पब्लीक लेक्चरां आसा जे तुमकां संदी मेळटा असल्या लोकां कडेन इंटरॅक्ट करपाची, ही संदी तुमी घेवची, काय तरी तुमी ज्ञान घेवचें. सो अशे 2-3 गजाली आसा जे तुमी करून तुमची जी रुची आसा टुवर्ड्स सायन्स ती वाडूं शकता. हे जर करीत आसतना तुमचे वडील जे आसात ते ना म्हणटरी डॉक्टर्स आसात, मम्मा आसा, सो हांच्यांनी तुमकां कशा पद्दतीन ते करपाक मोटिवेट केलें, किंवा करीत आसतना कितें प्रॉब्लेम आयिल्ले आसात ताचेर कशा पद्दतीन तुमी पळोवपाक सोदता? ओके. सो तांचो दोगांयचो आनी म्हज्या सगळ्या कुटुंबाचो, म्हजो व्हडलो भावूय आसा ताचोय, म्हज्या ह्या यश मेळच्या फाटल्यान तांचो खूब योगदान आसा. सगळ्यात पयलीं म्हणजे ह्या एग्जामीची तयारी करता आसतना तुका ऑब्वियसली दिसान तासन तास शिकचें पडटा.
माझे सकाळी उठून म्हजे सगळ्यांत पयलीं क्लासीस आसताले, मागीर क्लासा नंतर जेवण जावन बीन सगळें म्हजें स्वताचो सेल्फ रिविजन स्केड्युलूय तयार आशिल्लो. हे सगळें करपा खातीर आनी हे सगळें जावपा खातीर तुका सगळ्यांत चड आवश्यक जें आसा, सगळ्यांत चड आवश्यकता जाची आसा तें म्हणजे घरांत एक बरो सपोर्टीव माहोल आसचो. हो माहोल तयार करून दिवपा खातीर दोगांयचो आनी म्हज्या अख्ख्या कुटुंबाचो खूब व्हडलो योगदान आसा. दुसरी गजाल म्हणजे मॉरल सपोर्ट. खुबशे भुरगे जे ह्या एग्जामीक प्रिपेर करतात, म्हाका खबर आसा तांकां तांच्या फॅमिली कडल्यान किंवा इवन फ्रेंड्सां कडल्यान खूब प्रेशर आसता की तुवें नोकरेक लागचें किंवा तुवें कमोवपाक लागचें, अशें खूब तरेचे प्रेशर आसता. कांय जाण म्हणटात की आनीक फुडें शिकून तूं कितें करतलो, PhD करून कितें करतलो, तुवें ऑलरेडी तुजी मास्टर्स डिग्री कंप्लीट केला. असो प्रेशर दोगांय कडल्यान किंवा म्हज्या खंयच्याय फॅमिली मेंबरा कडल्यान म्हाजेर केन्नाच येवंक ना. सगळो फूल सपोर्ट आशिल्लो, फायनान्शियल सपोर्ट जावं किंवा मॉरल सपोर्ट जावं, ह्या दोनूय तरेच्या सपोर्टा शिवाय हें यश जें म्हाका प्राप्त जालां हें केन्नाच शक्य जावपाचें नासलें.